गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. राज्य रस्तो सुरक्षा सप्तका निमतान येरादारी नेमांची जागृताय करपा खातीर येरादारी खात्यान रस्त्यार यम देंवयला. यम आनी ताचो रेडो लोकां खातीर आकर्शण ठरला. पळयात मडगांवच्या रस्त्याचेर देंविल्लो हो यम येरादारी नेमां-विशीं लोकां कडेन संवाद सादता. येरादारी खात्यान रस्तो सुरक्षा आनी येरादारी नेमांची जागृताय करपा खातीर गोंयभर मोहीम राबल्या. हेच मोहिमेचो भाग म्हूण ताणें गोंयच्या रस्त्यांचेर येरादारी नेमांची जागृताय करपा खातीर रस्त्यार यम देंवयला. आतां सरकारी येवजणाच्या प्रचारा खातीर पुराणांतल्या अविज्ञानीक पात्रांचो वापर करून घेवप काय ना हो वादाचो विशय थारूं येता. पुलीस तुमकां रस्त्यार आसता ते आडयता, ते बेश्टेच आडयना. कळ्ळें? तेंचेय कायदो आसता कितें म्हूण ते कायदो करता. तेन्ना आमी तुमकां सांगपाक येयल्या तुमी बरे भशेन रावा, तुमचें लायफ हा ते बरें एन्जॉय करा. ना बसवालो तेजो एकट्याचो जीव नासता, तिजो जितले पॅसेंजर आसता तेंचो जीव आसता. सांबाळपाक जाय, हे ते तुजी जबाबदारी. आनी बाकीच्या तुज्या फ्रेंडांक, कंडक्टरांक, ड्रायव्हरांक ते सांग. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत. म्हजे बळगे हांव जाणा, तरीकय विरोधकांक अंडर एस्टिमेट करिना. तृणमूल काँग्रेसीन गोंयांत पावल दवरलां. त्या संदर्भा वयल्यान प्रश्नाचेर विश्वजीत राणेन सांगलें. तृणमूलाचो गोंयच्या राजकारणाचेर 0% इफेक्ट जातलो अशेंय ताणें सांगलें. तेच बरोबर फुडले वेंचणुकेंत थेट भाजप आनी काँग्रेस हांचे मदीं झूज जातलें अशें सूचक विधानय ताणें केलें. शुक्रारा मंत्रिमंडळाची बसका जाली. बसके उपरांत पत्रकारांनी भलायकी मंत्र्याक गाठून कांय प्रश्न विचारले. सीएम ट्रॉफी खातीर तुमचे वाळपयचे भुरगे वांटो घेतले. हे वेंचणुकेंत तुमचो प्रतिस्पर्धी कोण? वेंचणुके उपरांत तुमी भाजपात आसतले? अशा कांय नाजूक प्रश्नांच्यो विश्वजीत राणेन जापो दिल्यो. पळयात. आणि याची दुसरी गजाल म्हणजे वाळपय कॉन्स्टिट्युन्सीन खूब टीएमसीन कोण गेल्या आणि खंय लोक गेल्या त्याचो तुम्ही कितलो विचार करता त्याचो तुम्ही? कसलेच माझे स्ट्रेंथ म्हाका खबर आहा, तरी बी हांव विरोधकाक अंडर एस्टिमेट करिना. कोण खंय वयता तेंचे पर्सनल प्रोडक्टिव्ह आणि हांव तेजेर कांय प्रतिक्रिया दिवंक शकना, कारण लोकशायेन कोण खंय वचूं शकता. म्हाका खात्री आहा की वाळपयचो लोक म्हाका परत एकदा भोवमतान निवडून हाडटले. आणि आयज दिदी आहा ती गोंयान आहा, तिच्यो मिटिंगो जाता. म्हाजो संबंदूच ना दिदी कडेन. हांव बीजेपीचो मंत्री आहा, भारतीय जनता पक्षान आसा. म्हाका तिचो संबंद ना, म्हाका तिचे कांयच पडलेलें ना. तिचो कितें इफेक्ट जातलो गोंयाच्या राजकारणात अशें दिसता तुमकां? गोंयाच्या राजकारण टीएमसीचो 0% इफेक्ट जातलो. कोण हेवटेन तेवटेन धांवपी आहा ते राजकारणात आमी पळयलां अशें धांवता. पण म्हाका तरी दिसना की आयज कोण तरी पार्टी स्थापन करता गोंयान आनी रातोरात ते वयर चडटा म्हण हांवें केन्ना पळोवंक ना. पळयलां तर सिल्वेर आहा म्हाजे बरोबर. तशें जायना. म्हाका दिसता फुडले फावट जे इलेक्शन आसतलें इट विल बी डायरेक्ट फायट बिटवीन बीजेपी आनी काँग्रेस. सो काँग्रेस एक सिरियसली घेता तुमी? ना हांव सिरियसली. फाल्यां राहुल गांधी येता. राहुल गांधी काँग्रेस आहा, एमजीपी आहा, गोवा फॉरवर्ड आहा, भारतीय जनता पार्टी आमी सत्तेर आसा. आनी मेन म्हणजे तुमकां सांगता की बाकीच्या लिडरांक हांव प्रतिक्रिया तेंचेर कांय दिना. ते तेंचे पक्षाचें काम करपाक येता. आमी आमच्या पक्षाचें काम करता. भाजपा सत्तेर आसतली म्हाका खात्री आहा. तेतून तुमी एक आसतले. हांव खंय वयतलो जे आसा ते वाळपय जातले काय ना, कारण जावंक जाय सगळे कडेन. ते जे कोण भुरगे भाग घेता ते हांव काय भुरग्यांक सांगूंक शकना न्ही. आज कोणाक भाग घेवंक जाय ते चीफ मिनिस्टरची ऑफिशियल ट्रॉफी दी. पूण अशें म्हणटा की तुमी कितें विरोध केला तो सीएमाचे कॅबिनेट मंत्री आसतना हांव विरोध करूं शकना. हांव भारतीय जनता पार्टीचो प्रोग्राम तो. आनी ते मेन म्हणजे कितें ते सीएम्स ट्रॉफी ते ऑफिशियल न्ही ते. आनी ऑफिशियल ट्रॉफी करपाक येवन महाराष्ट्रान केल्ले आनी महाराष्ट्रान बरें सक्सेसफूल जाल्ले. आनी आमचे भुरगे कोणूय भाग घेवन दी कितें कांयच. सो वाळपय जातली न्ही ती? जावं भुरग्यांनी घेवंक जाय न्ही. हांव खंय वचून क्रिकेट खेळपाचो. हालींच संवसाराक अंतरिल्लो गोमेकोचो हार्ट स्पेशलिस्ट मंजुनाथ देसायाचें नांव गोमेकोच्या कार्डिओलॉजी विभागाक दिवचें अशी जायत्या गोंयकारांची मागणी आसा. ह्या प्रस्तावाचेर विचार जाला. मुख्यमंत्री ताच्या फावरात आसा, भलायकी मंत्र्यान सांगलें. आनी मुख्यमंत्री म्हाजे कडेन चर्चा केल्या आनी मुख्यमंत्रीचे बी मनान तशेंच आहा. आनी कितें आसता केन्ना केन्ना आमी पळयता की आनी एक लक्षात आमी घेवंक जाय. हांवें पळयला, स्वता अनुभव घेतला की गोंय राज्यान प्रत्येक कडेन गेल्यार लोक 2 मिनीट सायलन्स ऑब्जर्व करता. कारण तेजें काम ह्या तरेचें आशिल्लें की आमकां मंजुनाथ डॉक्टरा सारको आनी मनीस तो एकदम बरो आशिल्लो.
डॉक्टर आशिल्लोच एकदम बरें काम करतालो आनी तेंच्या नांवान ते वॉर्ड ज्या मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी म्हाजे कडेन चर्चा केल्ली आसा मुख्यमंत्री कडेन बसून फायल आमी फॉरवर्ड करतले कित्याक तो डॉक्टर ह्या तरेचो आशिल्लो आनी आमी ताका केन्नाच विसरूं शकना. गोमेकोच्या सुपर स्पेशलिटी विभागाक अपडेट आणि अत्याधुनिक साधन सुविधांनी सज्ज करपाचे यत्न चालल्यात. ते खातीर कांय तज्ञ दोतोर हाडल्यात. ताचेरय भलायकी मंत्र्यान उजवाड घातलो. आमी डॉक्टर अमित म्हायदेवक आमी घेता, गोवा गव्हर्मेंट घेता फॉर गॅस्ट्रोएंट्रोलॉजी आनी तो आमकां हेल्प करतलो फूल सेटअप करपाक. सिल्वेरियर फूल सेटअप करपाक आमकां इन द न्यू सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक. कितें आहा की आमी जे गोंयांत करता जे लोकांक गोंयच्या लोकांक भायर वचपाची बरेचशे कॉम्प्लिकेटेड केसीस आनी इवन इन्क्लुडींग लिवर ट्रान्सप्लांट ह्यो सगळ्यो गोश्टी ते एक आमकां डॉक्टर अमित म्हायदेव हँड होल्डिंग करून आमकां ते हे करतले. येता ते कॅबिनेटीन येतले, मातसो उशीर जालो कारण कांय क्लॅरिफिकेशन आशिल्ल्यो. दुसरी गोश्ट HLLाक आमी ऑलरेडी ऑन बोर्ड घेतला फाटल्या कॅबिनेटीन. HLL ऑन बोर्ड तेजें आतां फूल फ्लेज हब अँड स्पोक मॉडल करून आमी ते डायग्नोस्टिक्स सगळे कडेन ऑल गोवा HLL गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें अंडरटेकिंग आसल्या कारणान आमकां ते सोंपें पडटा गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट आमकां डील करपाक. म्हणजे कसलीच कॉन्ट्रोवर्सी आनी कितें उरना बिकॉज इट्स अ गव्हर्मेंट अंडरटेकिंग. तेजे नंतर आमी डॉक्टर सनत भाटकर म्हणून ताका घेता. तेजी फायल बी आयज गडबडीन उरली. ती कॅबिनेट आमकां सामकें इम्पॉर्टंट कारण आयज स्ट्रोक्स वाडपाक लागले गोंयांत आनी ते एन्युरिझमाचो स्पेशलिस्ट डॉक्टर सनत भाटकर ते डॉक्टर कारापुरकर मुंबय जे आहा तेजे अंडर जो ट्रेन जाला. प्लस सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलचे कांय गोश्टी हे सगळे संबंदीत आमी घेतल्या आनी थोडे लेक्चरर्स आमी घेतल्या. प्लस आमचे कोवीड पर्चेसीसाचे सगळे जे पेंडींग आशिल्ले आमचे पेमेंट करपाचे आशिल्ले ते चीफ मिनिस्टरान पूर्णपणे फूल फ्लेज क्लियर केल्ले आसा. गोवा 365 खातीर सचिवालयातल्यान श्यामचारी. काँग्रेसीन वेंचणुकीच्या प्रचाराचो गोंयांत नाल्ल फोडलो. वेंचणुकेचे तयारेचो नियाळ घेवपा खातीर आनी पक्ष संघटना घटमूट करपाक तशेंच लोकां भितर संवाद सादपाक पक्षाचो वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी गोंयांत पावलो. विमानतळाचेर देवतगेच सगळ्यांत आदी ताणें वेळसांव वचून नुस्तेकारांची भेट घेतली. राहुल गांधीन जाहीर सभा घेवन वेळसांव नुस्तेकारां बरोबर संवाद साधलो. राहुलान गोंयच्या भाजपा सरकाराक कोळशाच्या विशया वयल्यान उजरावन काडले. कोळशाक लागून नुस्तेकारांचो घात घेवपाक दिवचे नात. काँग्रेस आपलो जाहीरनामो पर्यावरणाची मोख मुखार दवरून आनी नुस्तेकारांचे विचार मतींत घेवनच तयार करतली. राहुल इंग्लिशींत उलयतालो आनी काँग्रेसीचो रेजिनाल्ड ताचे कोंकणीन अणकार लोकां मुखार मांडटालो. In particular the coal issue and the railway line issue. खास करून कोल आणि रेल्वे इश्यू. We are going to make sure that your environment is protected here and Goa does not become a coal hub. आम्ही तुमकां एश्युरन्स दिताय की हो कोल हब जावपा ना म्हूण आनी आमगे एनवायरमेंट आपण प्रोटेक्ट करता म्हणून. I think the point raised by the gentleman about hotels is an important point, but what is important is that there is a balance. आता हॉटेल पॉयंट रेस केलो तो गरजेचो पूण एक बॅलन्स दवरपाची गरज आहा. A balance between development and the environment, a balance between big fishermen and small fishermen, a balance between hotels and homestays. हे बॅलन्स जे बिग फिशरमॅन स्मॉल फिशरमॅन बिग हॉटेल स्मॉल हॉटेल होम स्टे आणि एनवायरमेंट आणि दुसरे बागांनी. And the most important thing is that the balance has to be in favor of the people of Goa and in particular the people who are poorer in Goa. हो बॅलन्स जावपा जायो गोंयकारां बसत तांकां फावर जावपा जायो आनी एक सामान्य गरीब मनशाक हो फावर जावपा जायो आनी बॅलन्स त्या उदान जावपा जाय चड. It must not be in the favor of one or two big businessmen who have huge amounts of money to influence the system. हो फावर व्हडले बिझनेसमॅनां जावपा जायना. तांकां जायत पयशे आहाय आनी तांकां चड पयशे जातले तांकां. So the role of the government is to defend the rights of the people. गव्हर्मेंटाचो आमचो गव्हर्मेंटा रोल जातलो लोकांगेले हक्क आहाय ते प्रोटेक्ट करपाक त्यांचो सांबाळ करपाक. A clean environment is your right. It is the duty of the government to protect your right. तुमगे आमगेले पर्यावरण म्हणते बरें जावपा जाय लिंप जावपा जाय आनी हें करपाक हो आमगे गव्हर्मेंटागेलो हक जातलो. You struggle to go out into the sea
because you have to pay huge amounts for petrol, for diesel. It is the job of the government to make that struggle easier. आता तुम्ही दर्या वयता तेन्ना जायत डिझल लागवता, जायत त्रास जाता. हो गव्हर्मेंटागेली ड्युटी जाता, आपणागेले हक जाता गव्हर्मेंटाचो की हे तुमगेले त्रास प्रोटेक्ट करपाक, म्हणजे तांचो सांबाळ करपाक. And I have come here to speak to you and more to listen to you because I value what you think and what is important to you. आपण आज येयला फकत आयकपाक, कित्याक तुमी उलयताय तें चड गरजेचें आनी तेका चड दिरेत दिवपाक दुखे आपण हें करपाक, आपण उलोवपाक. We are going to this party in the coming election. आमी एक मॅनिफेस्टो तयार करतात फॉर फुडले लेसांव, येते लेसांव. And the manifesto is going to be written in an open and transparent way with conversations exactly like this one. आनी मॅनिफेस्टो आमगेलो जो जातलो हे भाशेन लोकांक उलोवन ट्रान्सपेरन्सी म्हणजे सारको निवड आनी नितळ जातलो हें आमी सांगूंक सोदता, आपण सांगूंक सोदता. We will have conversations with fishermen, with environmentalists, with workers, with laborers in Goa, and we will ask them what they want in the Congress manifesto. आमी हो मॅनिफेस्टो करता आसतना बाचाबाच जातली आमगे नुस्तेकार भावां कडेन जावं दुसरे एनवायरमेंटलिस्टा कडेन जावं दुसरे स्टेक होल्डरां कडेन, आनी हो जातलो लोकां जाय तसलो. And a thread that will run through our manifesto will be the protection of the environment in Goa, the protection of fishermen in Goa, and the protection of all the weak people in Goa. आमगेलो मॅनिफेस्टो जातलो एनवायरमेंट प्रोटेक्ट त्रास जाताय तांकां, नुस्तेकार भावांक, हे बारीक सामान मनशांक तेंगे गरजेचो आमगेलो मॅनिफेस्टो जातलो. I would encourage you to be involved in the discussion of the Congress manifesto. हांव मागत तुमकडे की तुमगे हे बाचाबाच जात तेन्ना मॅनिफेस्टो तेन्ना तुमी आशाच भाग घेवचो आनी तुमगेलें मत म्हणचें. And Girish has just mentioned to me that we have already had consultations on the manifesto. The Congress Party's commitment and my commitment to you is that whatever comes in that manifesto is going to be delivered by the Congress Party. आपणागे उतर जे मॅनिफेस्टोंत आहा तें आपण कोण दाखयतलो म्हूण पार्टीचे समोर. I will guarantee you that if on that manifesto is written that Goa is not going to be allowed to become a coal hub, I will guarantee you that that will happen. आपणागे गॅरंटी जे मॅनिफेस्टोंत आहा तें आपण करून दिवपाना ही आपणागे गॅरंटी. So I would encourage you to be involved in conversations like this so that we are aware of what you want, of what you need, and we can put it into our document, our manifesto, and then deliver it. आपण मागोता की आमगे मॅनिफेस्टो जेन्ना बाचाबाच जाता केशकोन करपाचें तितून हास्याच भाग घे आनी लोक सांगता तो मॅनिफेस्टो जातलो आनी मॅनिफेस्टो गॅरंटी आपणागे दी. Finally, right in the beginning of this interaction, somebody asked a question about the BJP dividing society, spreading anger and hatred in society. इंधन दरवाडीक घेवन राहुल गांधीन सरकाराचेर फार पेटयले. मोदीन बड्या उद्योगपतीचे बोल्सां भरपा खातीर ही दरवाड केल्या. राहुल गांधीन फार पेटयले. International petrol prices had reached $140 per barrel. Today, the petrol price and diesel price in the international market is much lower than when we are in power. But you pay more for diesel. You should understand that India taxes petrol the highest, among the highest in the world. And that is why you are paying high prices for petrol. It is not that petrol on the international market is that expensive. It is that petrol in India is that expensive. You have to ask yourself, where is that money? To who is that money going? And who are the people who are being benefited by this coal hub that is being built here, by the price of petrol? And if you look carefully, you will find they are the same 2, 3, 4, 5 businessmen who are benefiting from all these things. Thank you. Nice talking to you. Thank you, sir. I hope you listen to our things and do in future. Chal. गोवा 365 खातीर वेळेसावच्यान हिरू महाले. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव.
विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. पिडेस्त दुबळ्या घटका मेरेन पावपाचें काम गोंयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी चालूच दवरला. ताचोच एक भाग म्हणून राज्यपालान आसगांव महिला आश्रमाक भेट दिली. फाटले कितलेशेच दीस राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय वृद्ध आश्रमांक तशेंच अनाथालयांक भेट दिवन थंय रावप्या बरोबर चर्चा करता. आयज ताणें आसगांवां गोमंतक लोकसेवा ट्रस्टाच्या महिला आश्रमांक भेट दिली. थंयसर ताणें आश्रमाच्या पदाधिकाऱ्या बरोबर तशेंच आश्रमांत रावपी बायलां बरोबर चर्चा केली. गोवा 365 खातीर आसगांवच्यान संदीप कामोलकर. कावरे चांद्राच्या लोकांक निमाणे कडेन रस्तो मेळ्ळो. ह्या गांवांत 42 घरां आसात. जागो भाटकाराचो, देखून त्रास जातालो. भाटकारान लोकांची भावना विचारांत घेवन निमाणे कडेन रस्त्या खातीर जागो दिलो. फाटल्या 42 वर्सांचो वनवास सोंपिल्ल्यान लोकांनी आमदार आनी भाटकाराचे उपकार मानल्यात. रस्तो नाशिल्ल्यान लोकांचे खूपच हाल जाताले. लग्न आसूं वा काजार, दुयेंती आसूं वा जखमी मनीस तांकां खांदार मारून लोकांच्या दुर्गावेल्यान हाडचो पडटालो. रस्तो नाशिल्ल्यान कितलींशींच लग्नां दुसऱ्याच्या आंगणांत लावची पडटालीं. फाटलीं 40 वर्सां लोकांनी रस्त्या खातीर त्रास भोगले, पूण निमणे कडेन लोकांक रस्तो मेळ्ळो. भौशीक बांदकाम खात्या अंतर्गत हो रस्तो केला. शुक्रारा सांजे रस्त्याचेर उक्तावण जालें. 4 वर्स जालीं मुगे काजराक म्हळ्यार खुंयच्यान आमकां रस्तो नासलो. मुगे चेडा काजा केलां म्हळ्यार लोकांगे हें म्हूण गोरा हें मोळां आनी ते आमकां लुगार दिला असो ह्या भावान आमकां लुगार दिलो कित्याक रस्त्यार व्हरोंक फक्त काजरा खातीर काजराक ते बड्यान हें केलो लुगार कोण दिलो आनी आमचे त्या दोन काजराक रेस्पेक्ट आमगे घरा येयले नाजाल्यार आमकां रस्त्यार व्हरोंक पडटालो आमगे करून आनी फिलिफोजा बाबा आमी जायत पाट गेली आनी जायत जावं हेल्मेट येवन गेले ते आमी कितें हें करूं ना. कोताय मुठाय पयस वताय कोताय मुठाय बाकांनी गे आनी शेळ गे शेळ कोताय फिलिफोजा बाबा बरें जायत पाट आमी गेली आमी चौग जावन 5 जावन गेली वचोन ताका मेळटाय सदां तो बसक्याव मेळटा तो वचोन ताका बरें आमी वयताय आनी जायते तेणें आमकां जायते हेल्प केलां आनी कोत मुळो तेणें तो हात दिवं ना आपूण कोतलोच मुटालो गेलो पाट मुटालो आपूण कोण दितो म्हूण आनी तें उतर तेणें दिलें. सांगपाचें म्हणल्यार आमी खूब त्रास काडया रस्त्याक लागून. जायते जाण मिनिस्टर येयले आनी गेले तेणें आमकां बरें आश्वासन दिल्लें तुमगे रस्तो कोता हें कोता जायते जाल्यार नियरली 35 to 37 years जालीं सगळे आमी नीच भाशण दिवन गेले पूण कोणें हें रस्तो करपाक फुडें सावन आमकां आदार केलो ना. कोणेंच आमी सगळ्यांक सपोर्ट केले आमकां रस्तो जाय म्हूण सगळ्यांक सपोर्ट केले पूण सगळें आमचो कडशा उदो. फायनली आमचो क्लेपस बाब तेणें एक देव मुणयारी कसो देवान ताका धाडलो आनी आमचे लुस्तान अंकलाक आनी उबालाय तांय ताणें उतर गायलें की आमकां रस्त्याची गरज आसा तूं तुगेलो लुगार दिता काय म्हणून. तर लुस्तान अंकलान सांगलें आपूण ओडे मनान खुशीन आपूण दिता म्हणून. उबालाचें कसलें प्रॉब्लेम ना अंकलाचें कसलेंच प्रॉब्लेम ना. आयज हांव तांचे उपकार आठयता तांकांच लागून हो रस्तो जाला आनी बाब प्लेफासाकूच लागून हें सगळें आमकां सुबेपणी जावन गेलां. रस्तो जाय पूण सदांचे प्रॉब्लेम स्टार्ट जाले. म्हजो सुबेजा म्हजो भाव चलसो आहा पूण हांवें तर ताका सदां ताका सांगलें आमच्या दुरीक मोळ्यात आनी आहा ते भाशेन तुमी काडत थोडी थोडी सगळी महिना लागून आपल्या लागीं जायना तुज्या लागीं जाय मागीर कितें कोतले आमी म्हणून ताका रस्त्यार जेवूं जायना न्हू. तुमी काड्यात आनी भाशेन करात. जायतीं वर्सां जालीं क्लेपास जालीं आनी आतां आमी ते म्हणलें मागीर क्लेपास साहेब सर तेणें सांगलें अशें करुया पण ताका सांगलें बाबा अशें करुया तो म्हणलो वय बरें तेन्ना रेडी जालो तो म्हणा. हे फुडें जायतीं वर्सां जालीं कोणाक कांय जावना पूण सरान इतलें बरें केलें एका देव बरें पळय आनी काय म्हणटा. देवा अर्गान दिता कित्याक हांव कोवीड पॉझिटीव जाल्लो आनी एक मरणाचो साल्वार जालो. देवान म्हाका दुसरी लायफ दिला. म्हाका दिसता हे लोकांनी मागोवन घोड्यो म्हाका दवरल म्हूण आनी हें आयज तेगे कितलो वर्सां सपना ते आमगे बेंजानी बाब आनी सगळे तेगे शेजारी हिंगा सगळे सदां म्हजे बरें येताले. जेन्ना आमी 10-15 वर्स 20 वर्स पयलीं पासून जेन्ना जोखी आले म्हूण तेन्ना जाल्लो आमी तेजे बारा भोंवताले. आमी जायत पाट वचोन तेजे बारा घेवन इन्स्पेक्शन केलें पूण कोणें कांय इंट्रस्ट घेवं ना. मनशां मन आसपा जाय काम कोता म्हूण. आनी आयज हांव खरें देव बरें करूं म्हणटा पयलीं ते आमगे आमगे बाटाक क्रिस्तान बाबा आनी तेगे भाव तेणी आपल्याक लुगार दिलो आनी तेच म्हूण आयज जालें कितें आमी दिवं ताका फुलना पाकडी पूण आयज तेणें रस्तो दिलो तेणें लुगार दिलो म्हूण
आज म्हाका करून संदी मेळ्ळी हांव गांवच्या लोकांक सांगता कळ्ळें न्हू. सो हे आमकां एक प्लस पॉयंट जालो आनी तेंगे कितू वर्सां स्वप्ना बेंजामीन आनीक सदां एश कोन्न मुठार रस्ते आमी कितू वयचें दुर्गा वयल्यान उडमान वयताय मरण पासून कितें जालें आनी कितें फंक्शन करूं हांव मेळना कोणा सोयऱ्यां पासून आपोवपाक लोक तेंगे गाडी दवरून आमकां घेवपाक पडटा तेंगे एसे त्रास पडटाले. पूण आज जे खुशे दिसा हे तेंगे स्वप्ना हांवें तांकां सांगलें म्हाका हांव जिलोतम करून दिता म्हूण आनी देवाक हांव अर्गान दिता म्हाका एक देवान एक शक्ती दिली म्हणजे तेंगे करपाक आनी म्हज्या मुतीन गायलें आनी तेंगे स्वप्न फूल जालें आनी हांव मागोता एज भाशेन तुमी एकवटान रावचें सदां सुखान दुखान हांव तुमच्या सदां आसतलो तुमी सांगाता म्हाका जाता ते भाशेन उरलोलें काम हांव तुमकां करून दिता इतलें म्हूण सगळें. गोवा 365 खातीर चांद्राच्यान रमेश नायक रावत. विविध आवडी निवडी आणि आपापल्यो पसंती आशिल्ल्यांक खुश खबर. मडगांवां तरंगाचो दिवाळी बाजार भरला. मडगांवच्या रवींद्र भवनात हे प्रदर्शन उक्तें केलां. हो दिवाळी बाजार 29 ते 31 ऑक्टोबर मेरेन उक्तो आसतलो. रवींद्र भवन आणि तरंगान मेळून गोंयकाराचे सेवेत विविध आकर्षक वस्तूंचो बाजार उक्तो केला. बायलां खातीर विविध वस्ती, कापडां, ड्रेस, हेअर रिंग, पर्सी, शूज, जोती, घरांतल्यो सजावटीच्यो वस्तू, गोड खाणां, मिठाय, मसालो, लोणची, फुलाहार, रंगरंगयाळ्यो पणट्यो, आकाशदिवे अशे विविध तरांच्यो वस्तू एकठांय मेळोवन दिवपाचो यत्न केला. संस्था हांवें आनी श्वेताच्या आदीन मेळून आमी स्टार्ट केली. जाली 4-5 वर्सां आमी पणजेन हें एक्झिबिशन ऑर्गनायज करता. आतां हालींच आमी नॉर्थांतल्यान सावथाक आयल्या. आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा आमकां पणजेन. अशेंच आमी मागता मडगांवच्या लोकां कडेन जी मडगांव वाठारांत जी लोक आसा मागता तांच्या कडेन की तांच्यांनी आमकां असो सहयोग करचो जसो आमकां पणजे आमकां जशे स्टॉल्सवाल्यांक जशे पळय रिस्पॉन्स मेळटा तसोच मडगांवां तांच्यांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स दिवचो. आमी हांगा हो दिवाळी बाजार घाल्लो आसा 3 दिसाचें एक्झिबिशन. हातून आमी वेगवेगळ्यो पणट्यो डिफरंट अशे थोड्यांनी आपणे स्वता पेंट केल्ल्यो पणट्यो, रांगोळी, डिफरंट जे आमकां दिवाळे खातीर सामान लागता, फरसाण म्हणनाका, लाडू, चकरी, आतां तुमकां खबरूच आसा कोणाक घरान टायम नासता सगळें हें सामान करपाक. सो हें सगळें तुमकां एका जाग्यार एका टायमार मेळचें म्हणून आमी हें एक्झिबिशन घाल्लें आसा. हें एक्झिबिशन आमचें 3 दीस चलतलें 30 आनी 31 ऑक्टोबर पर्यंत आनी हें टायमींग जावन आसा 10 ते 9 पर्यंत. तरंग ह्या संस्थेतर्फे ऑर्गनायझेशनातर्फे हो जो दिवाळी बाजार आसा त्या दिवाळी बाजाराच्या निमतान हांव मानसी आनी श्वेतांचें अभिनंदन करता आनी एक गोंयकारांक त्याच बरोबर मडगांवकारांक ही शॉपी जी आसा ती एका जाग्याचेर सगळ्यो दिवाळेची खरेदी करपाक आनी कमीत कमी रेटान त्याच बरोबर गोंयची जे एंटरप्रेनर आसा जांकां एक माची उपलब्ध प्लॅटफॉर्म उपलब्ध करून दिवपाचें तांच्यांनी जो हो बाजार घातला ताजें कौतुक करता. गोंयान आयज खरी गरज आसा मेक इन इंडिया पळय जो आमी म्हणटात आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा ह्या कॉन्सेप्टाचेर आमी वावरतात. आनी स्वयंपूर्ण गोवा म्हणजे आमी फक्त सरकारी नोकऱ्याच्या फाटल्यान न लागता आमी स्वता कितें तरी करून त्यो क्रिएटीव जी गोश्टी आसा त्यो लोकां फुडें व्हरून ताजेंतल्यान इकॉनॉमी फ्लरिश करपाचो प्रयत्न करता. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 47 नव्यो कोरोना केशी मेळ्ळ्यो. जाल्यार कोरोनाक लागून आतां मेरेन एक्काय दुयेंतीक मरण येवंक ना. कोरोनान आतां मेरेन वट्ट 3,363 बळी घेतल्यात. फाटल्या 24 वरांत 2,401 जाणांचो कोरोना अहवाल तपाशिल्लो. 8 नव्या दुयेंतींक हॉस्पिटलांत भरती केल्यात. एक्टीव केशींचो आंकडो 411 पावलो. कोरोनाचें प्रमाण उणें जाल्लें आसलें तरी दर दिसा दुयेंती मेळत आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.